अब्बा अंतु घरा येऊन पावली माराया पुरो थांब गेले कारार बेसून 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 कूट पाटी पुरा नीट थांब गेल पळे अन्नी थिंगेली ती सामान पूरा देव अंदल्ला मैनावती आणि आज्जा सामान भितर घालचरी असती घरा बागला इल्लेंक एकोटुद्द दायकी कापी दायकी म्हण निम्बूची पंचदिकना नवे तुमगेल घरांतो ಓಹೋ ನಿಗೆಲ್ ಬಾಯ್ಲ ಗಳು ದಿಗೋಕೊಂಡು ಹೆಕಡೆ ನಿಲ್ಕತ್ತಸ್ಮು ಹಾ ಹಾವನಿಕೆ ಬಿತ್ತರಿ ನೀಮುಣು ತಿಕ್ಕ ಮಕ್ಕ ಸಮ ಪೊಳತ್ತೆ ಸಮದ ಅನ್ನ ತಿಗೆಲ್ದಾಳೆಂದಿಸ್ತಸ್ ಮಕ್ಕ माई गळ कसले तशी वारकोन बसलींती गळे दुखिवे ये नाही गो मारायती अशीची एकतर गळ धरली म्हणकिदल्ले कार राहील नाही गो तशी आणि चढू अंकसने पुणे खवचे पिवच्या दीपणया विनुताना तवळी कसन नाक कामळले ती नाक मळपळनो विश्वनाथ काही नाक दिसता म्हणो आ सीधा बाहेर चमकली सामान एक राशी पेटला होण्यानं त्या पुरा भीतर घालता नित्य वेळ झाला मक्कत सध्या कसने कोचक दायना माई ಸುರೇಖಾ ಚಿಕ್ಕೆ ಭಿತರ ಹೊತ್ತುಕೋ ಹಾವೆ ಗಡಿ ಬಸ್ತುಕೋ ಸೈಬೀನಿ ते सामान पुरा भितर घालणे गो पुरो ओदल मक्का तू गोतच नव्हे सकाळ दुखून कसं की फाटी धरला वरी धरला गो हे गड बसत गो पुता चिके त्या कडू असं मैनावती तिथलं दूर दुखून आयलींती ಹೊಳೆಂಪುಣಿ ಹಂಗಾಸ್ತಲಿ ತಿಕ್ ಮಾಗೆ ದಿವ್ಯತ್ ಅಮ್ಮಿ ಅತ್ ವಾಪಸ್ ಬಾರ್ ಸುರ್ಕನವೆ ಅಮ್ಮಿ ತನ್ನಿ ಕನಿ ನಕ್ಕ ಮುಂಡ್ ಸಂಗ್ಲವೆ विनुता तू सांगलं नाही गो अम्मा तवळ कसने नाक मन संगिल नव्हे तुवे तसदान हा बाहेर चमकलेल नाही गो हा वे होय होय मये नाक म्हणले आता अण्णा कदाव का दिसता अण्णा करताना मग एकचर हाडी होड ना मये तू कनी बेजार दत नव्हे तुगल नाटक नक्क मैनावती तू भितरी मिरसांगी बज तोंडवरला म्हण म्हाका गोतस तुवें लास्टचे गाण करतसील पळय तेन्नाच हांव पळयला ते पळोवनूची हंगे येवन बसिलो आतां चंद कोर न्हू दोंडे मिरसांगी बज हाडी दयतवे हो तुका पुरा ಗೊತ್ತಸ ತಶಿದಲ್ಲ ರೇ ದೊಣ್ಣೆ ಮಿರ್ಸಂಗನೆ ದಿರ್ಸಲ್ ಮಿರ್ಸಂಗ್ ಒಟ್ಟೂಚ್ घेवनेता सुरेखा कुशाल करता किती वेळ म्हणून राबता चढू अंक खाण निधी तानी आत्तानी वापस भार सरका नव्हे परीक्षे टाइम आज कसं की रज असिले आयली ती तांक वाजून घेवच्यानी मस्त असतं नाही गो वगी वगी कोण पेटय गो चढू वचा ती माय तुमका खाण दिता भितर वचा ती नका आम्ही बिकर नियाती हंगाची कसने पण एक दी मये आम्ही वग्गेनी बार सरतती अय्यप्पा सकडे चमकली ती आत्ता पुणे मिगेल पाहिलेलं गुल्ल आहेत की म्हणून हो सुनमय याग बितरी तुप्पळन खुशी दलग साहेबिनी कितले दिवस दल तुप्पळे नशी त्यांची रबल्यामू बितर याग अय्यो पाहिलेलं गेक्चर उरलं म्हणजे तरी ही आईली तू कार दुखून देऊनची पळेल गो पळेलेक मन तडवलेले ना पळे त्यांची काम थैन सोणू सुरवी तुगला गुल्लय अमन धाव नाही गो आणि कशीच गोहळे मा आराम नाही गो वनमाला तिगल बम्मुणू घरची पुरजन आराम नाही गो होय सकडे आराम सती तई दुखून आईल नाही गो एक नमूने सुस्तू आम प्रदूकिशी गो आम्ही अशी दूर प्रयाण करची ना नव्हे तस्तावनु एक चूर बैस गो तू बैस चरडू आणि आयलिंती ಈಗೆಲೆ ವನ್ಮಲಲ್ ಚರಡು ಐಲಿಂತ್ಕೋ ಬಿತರಿ ತನ್ನಿ ಪಿತ್ತಸತಿ ಅತ್ತನಿ ತನ್ನಿ ಬಾರ್ ಸರ್ಲಿಂತಿ ಹೋ ಹೊಯ್ವೆ ತಿಗೆಲ್ ಚರಡು ಐಲಿಂತ್ವೆ ಪೈರ ಇಲ್ತದ್ ನಾ ಪೊಳಚ ದಾಯನಿಗೋ ತನಿ ಅಶ್ ಐಲಿಂತಿ ಎಷ್ಟ್ ಚಮಕಲಿಂತ್ನವೆ ಆ ತಂಕ ಪೊಳನು ಉಲ್ಲಂಗೆ ನೋವತ್ತುಗೋ ಹಾವ बैसून सोडलीवे आणि सध्या कुठे नाही हाव उठून तर होटला वच्चेच्या अंकी पळयता पतना पज कसन आलोचन करतस हाव इले कसन दवो तोंदर दल्की अयो तश कसं ना बा हांवें अशी कसं की आलोचन करता आशिल्लो आज ही होटला वचका आशिल्लें सकाळ दुखून चिकेची फाटी धरली म्हण किदेला ताका हांव घरांत तूं बसलो
पाप आमगेल महिना तू थंय एकलो कितले कश्ट भोगता की म्हूण हांव आलोचन करता आसली तितल्यांची. तुमी दोगे उलयता आसा ती, हांव भितर वचून रेस्ट घेता. आजा आम्ही आणि वचून येतती आणि काळो करून वच्चे सामने नवे ಒಗ್ಗಿ ಬಾರ್ ಸರ್ತತಿ ಎತ್ತತಿ ಅನೈ ಪಂತ ತೂ आणि ಹೊಳೆ ಮಾವಟ್ಟು ಅಮ್ಗೆಲ್ घरा येऊ ಕದೈತ್ವೆ. आजा तू पेटेले लगेज ಒಟ್ಟು ಮಿಗೆ ರಮ್ಮನ ನೀಟ್ಲ लगेज ಸೇರ್ಸಂದಿಲ್ಲ ಪೂರ तुमको पवैला. ಕಸಂದ್ರೆ ಹಾವ लगेजवे तुका राब तुका वनमाला सांगून तिक तिक रंदे कोण वाडचे सांगते पळे. तुगल नत्त भारी जोरस मुगो. माये तुम्ही दिरसाल मिरसांगेला नमकी म्हणून नव्हे. हवा म्हणिಲ್ಲ ನೀ ಅನ್ನಲ್ಲ ನಮ್ರೆ. अनेक पंता ಹೊಳೆ ಮರಟ್ಟು तुम्ही वरे येतीते आम्यानी बार सरतती. जागृती चेडूबानो, पविल तक्षण फोन करती. हा दायतजा. मिगेल बैलेला गुल्लोका म्हणू काल दुखून रक्त असेल. इतलं वेळ झाले आणि तू बाहेर मिगेल घरा आयली म्हणून पडले रे. आणि ती सुनमा येऊन बसली आणि ती सांज ते उठयना. असं हांव चेडवांक काराला ते सोडून कडे हांव हॉटला वचून येता. आणि आमगेल व्हिडिओक मस्त मस्त लाईक शेअर सबस्क्राईब करूक विसर नाका ती.